Cal, azi Anifale. Somi stanka namaskara Daiji World 24/7 TV vikshan karcha sir vikshakanka muzo pranam. Azi ami somi stanga sir Daiji World TV chere Cal, azi Anifale karyakramak ami zo muzalyam. Ani azi ami anga sir bosalo uddesh asa purvancha aitara disa. Octombrie 23 tarkere sanjer Mangalurcha Don Bosco Holland Humanity First Foundation Teshens Apostolat Ayogo Angelor Gatak Ancha Sahayogana Mike Simon Sangeet Sanze Don Bosco Sabasalant Sadar Jaunchi Asa Ani Aaz Ami Angasar Ulonso Vishay Asa Humanity First Foundation Ache Vishayana Teshens Angelorcha Apostolat Ayoga Ya Sangatana Vishayana Teshens Mike Simon Sangeet Karya Vishayana Ani Angasar Amcha Modhe Aiche Studio Antu Tegzana Manesta Sata Teshens Ekli Manestin Asa Ani tanchi parichay karchi tar pahilo asa manest Rajesh Miskit tanka ya karyakrama swagat magtasana tashens asa aneklo manest Noel Pinto tashens ekli manestin asa manestina Mariette Fernandez tumka tegainki aiche ya kal aaj ani falya karyakrama ka mogaso ani manaso swagat bare Rajesh Mariette bhai tashens manest Noel aaj ami angasar bosalo uddesh ami angasar amche vikshakanga ami sangulo asa म्हणजे पूर्वांच्या आयतरा देश मंगळूरच्या डॉन बॉस्को हॉलान सदर जाऊची माइक सायमन नाईट आणि ई संगीत सांज एका उद्देशा खातीर आम्ही असा केली असा आणि ती असा गरजवंताक आदर जावणं गरजवंताक सहाय जावणं उभी केली संगीत सांज आणि याचे मुखेलपण गेला असा ह्युमॅनिटी फर्स्ट फाउंडेशन आणि त्याका संगत दिलो असा आपोस्तलाद आयोग अंजलोर घटक आणि मानेस राजेश पहिल्यान पहिले तुमका सवाल असा म्हणजे आता ह्युमॅनिटी ट्रस्ट किती असा वा ह्युमॅनिटी संघटन किती असा सबरांक कळीत असा आणि मका एकल्यान आज विचारलं असा आज रोशन बेलमान येऊन कसा स्टुडिओक म्हणून सांगून म्हणताना ह्युमॅनिटी म्हणताना आमकां पहिले उडा असा घेऊन रोशन बेलमान पण तुमचे संघटन किती असा ह्युमॅनिटी फर्स्ट फाउंडेशन वय आणि याचे विषयन सबरांक कळीत ना पण जैतो वावर आमच्या भारतान मात्र न्ही आमच्या भारताच्या बाहेर जल्लो असा या संघटनेविषयी आमकां इल्लें सांग राजेश ताचे पहिले तुझो वावर किती या संघटनांत फ्लॉईड हा या संघटनांत 5 वर्षां जाऊन प्रेसिडेंट जाऊन असा बेंगलोरच्या युनिटाचो हांव प्रेसिडेंट जाऊन असा तशें हो संघटन स्टार्ट जाल्लो 2011 मनेस्त नावीद शेख हांणी मुंबयंत हाचें स्थापन केल्लें ताचे उपरांत हसो वावर सबार जाग्यांनी म्हणजे डेल्लींत गोवांत आणि तशेंच मुंबईंत महाराष्ट्रांत सुमार कडेन आसा सुमार प्लेसांनी संगतास आमच्या मस्कतांत आमचो वावर जावन आसलो ओके सो वो संघटन आरंभ झालो 2011 मुंबईंत आरंभ झालो संघटन आणि तुवें सांगले नावीद शेख या मानेस्तान वो संघटन आरंभ केलो म्हणून सांगून पूण मंगळूरांत कसो आरंभ झालो आणि खंयच्या दिसा आरंभ झालो मंगळूरांत 2015 देवादीन शरण आळवा आनी मस्कत तावन हांगा मँगलोरांत ते यत्त संघटनाचे काम करनासले तशे हंगासरी तसो प्रसार तांणी केलो अशे अशे आमचे संघटन आसा तुम्ही जॉयन जावया म्हणून सुरवेर हांव तांचे संगत काम करतलो जस्ट येतालो मात्र पळय हांगा आले म्हणून हांव म्हाका जॉयन जावचे कांय आशा येनासले घुमो करची आशा आसली पूण आले संस्थेक संघटनाक हांवें जॉयन जावन चिताले म्हाका इंट्रस्ट म्हण नातलें ताणें कसो वावर पळोवन ताची संगत वचून मागीर हांवें ह्या संघटनांत जॉयन जालो आनी 2017 आमी एक अशेंत एक म्युजिकल इवेंट केल्लें फंड रेजा खातीर क्लॅरन्स पिंटो नायट ही आसा केल्ली ताचे उपरांत आमचो वावर आतां मिसर जावनूच आसलो आनी मोदे यत्त फेब्रुवारी एंडाक आमचो शरण आळवा आयिल्लो गावाक आयिल्लो आनी ताचें योजन आसलें की ह्या ऑक्टोबरांत ती आमी एक इवेंट करीचे ती म्युजिकल नायट जावंक पुरो या आनी कसलेंय जावंक पुरो पूण एक फंड रेजा खातीर कित्याक म्हळ्यार 5 वर्सां जालीं आमी फंड रेज करनासतना त्या खातीर आनी पूण काले म्हणटात तो देवादेन जालो आमचे तोन पयस जालो मार्चाच्या 12 तारखेक तो आमकां सोडलो वय निजाय की बेजारायची संगत कित्याक कांय वोट प्राय ताका जावनातली आनी तुमी म्हाका सांगिल्लें आसा ह्या कार्य आरंभ करचे पयलें तांणी जायती मिनत जायतो वावर ताणें आमच्या संघटना खातीर दिल्लो आसा आनी निस्वार्थी सेवा ताणें दिल्ली आसा आनी उलयत आसतना तुज्या दोळ्यांत तुज्या मातनी उरल्यांच्या दोळ्यांनी दुखां आयलीं खंडी जावन एक बळवंत खांबो तो आमच्या समुदायाचो आनी हांगासर आमच्या मदें मारियट बाय आसा
Mariet bai sabar ang kalita sa ti maska tante ti vaur kanali sabar orsa. Puno tumi maska tante tumi asiliate. Ani tum so vaur kite a sangatanate. Floyd a maska tu mostor sa tana asili. Ani ma ke udesha sulla samaj seva kari jemun. Pun ma ke tau kas melo 2014 ante. Mujhe ek friend Bombay chente pun originally Mangalore che te maka yon mail ani mana lagle Bombay ento ek humanity first foundation mane ek samstha sa sanghatan sa ani ti mostu bari kama karna sa tu dekun apun member zala tu ka member jaun ka asha sa gi mun tane te humanity first mane te don words asat ne ta maka bari attractive mane bugle te words okay te humanity first mana munsha point suru vai okay ani maka pahile tauni maka asha asli te antu kamagir sangta kitya kasha asli munun pun maka te asha asli or vyam ta chade question sadi sar nastana immediately am member zare ani member zalle uprantu maka sharanal vachi olok sad zali pahile olok asli pun magir amche friendship sad zale ani sharanal va mujhe bari khali member jaun aslo aun join jatana magir within 2-3 months thansu president zalotu okay maka angasar tumi sangla sa Navid Sheikh tane aram kelo sanghatan mun sagon pun humanity first foundation mun tasthana tantu kali kristau vyakti va kristau bahu matra va baini matna durle jati chi astate ani sharan alva vishan ama somistank gotta sa savravatu to ek kristau jaun tane zaiti seva tumcha sanghatana mukantra matrini amcha samudayak tane dilli asa dilli asa ani anga sir amcha mode maneste noyel asa noyel tumi amchinta angelor firgejeste upadiksh tumi vai ani gama tumi angelor chette vai okay amso rajeshi angelor gamant pun poine tumi bondelaslat ne zalmallo angelor ante mujha mummy kelankutam angelor chente sama sangajala daddy kelankutam mishti tanke utam tăcea opran tău bun de la ca ilo vârdul om bun de alând, ani ata pară tău angela rat pati pavla. Pati. Ok. Tu mi-am cinta Kundapur gii? Gamante. Vei. Ok. Te încite Kundapur tumcă tumsu gama celo puno angasar ionu seva de unco tu mi-e că caran mon sanglete însăr. Vei. Vei. Nei angasar ion seva de unce caran te ne sird ma ca saung zaije ma ca i așa muje te încăși ubzali monon. Am Kundapur cii. Ani ca ei samacce va cărci așa, ta ca caren zauna sa, muză papa Luis Fernandez, ani muză mama Winifred Fernandez. Muză am ce volă că cunda păr să mesta în casa, ani te avea la papa care cut ma ce matri nei, bailu loki, ta ce sala ca nu chetele, că le cam cu un casle atât ce margă de ce în canunc. Ani muză mami politics, politician zaunu, s-a dat 40 years de ce ni sărd samacce va tine dila. Ani Winnie Fernandez Montana Udupi garank ani amcha samudayacha lokank sadavat gutta sa pratik zaunu malgadi kona sat sadavat gutta kitya ti mla zaun tine seva dilya mla zaun don terms kelat magar mlc zaunu okay ani ta chane pahile municipality president zaun sumar shivars okay kancha kshetra che ti mla zaun alli Kundapur Kundapur kshetra Kundapur constituency so tum kata congress chi vai congress vai tum kata main prerana va foundation kitya asa samaj sevak yon ko tumchi avi parents vai kitya mle lan tan vai pade lam cha gara lok sukulo manna kedalai lokani lokastalo ani tani tancha samasya konne tan tancha ton lan zon bau ne tale gara bitar pun magir mujhe mummy kade ulele uprant ekte santosan ya nove umedin patiratale so tem pulun maga tedala bugilne mummy papa brikorung zayanatleri ille shumni samasya maga karijemun ani tema kaukas mello 2014 HFF joins alle uprant ओके बरे आवता नॉयल सर कडे बेता तुमका उडला मे सवाल विसर जाले तुम्ही आता अंजलोर फिरगेचे उपाध्यक्ष साऊन तुम्ही सेवा देऊन असत ओ तुमचं फर्स्ट टर्म गी उपाध्यक्ष जाऊनो होय पहिलो टर्म ओके हा अंजलोर रकन मुडीवाक समर्पिली फिरगज त्या फिरगज जंत उपाध्यक्ष साऊन वावर करनासा आणि तसेच ने असता लायक आपोस्तलात आयोग हसो संचालक जाऊन असा आणि या आयोगसो दे जाऊन असा की आम्ही समाजात ख्रिस्ती मौल्य वैर धरणं दुबळ्यातून दुबळ्या लोकांक हेल्प करीचे ही गरजेच्या बाहेर आम्ही कितें काम करूंक जाता लायक फुडाऱ्यांनी कितें बरें काम करूंक जाता ते करचे आम्ही गरजेचे म्हणले या आयोगाचो ध्येय जावन आसा देखून ह्युमॅनिटी फर्स्ट फाउंडेशन केदळा एक नाईट करता म्हणून मुखार आयले गे तेदळा
आमचे देयक आणि ह्युमॅनिटी फर्स्टचे देयक तालपडत झाल्यानं तांचे वट्टो सहयोग करून आम्ही हे मॅट माईक सायमन हेडकचे मॅट आम्ही घेतले. ओके, आता तुम्ही ते एक सांगले असा आयोग, आता हा चिंता फिरगज आणि आता 21 आयोग असतात, 21 आयोग असतात, पण थोडे फिरगज आणि तिथले पुरा आयोग ना तरी थोडे फिरगज ते कंबाईन केले असतात. तुमचे फिरगज ते असा म्हणून चिंता पण तुमच्या फिरगज घरांचो सपोर्ट वा संगत कसो असा या वावराक या वावराक भरपूर संगत असा आमका. तसे ने असता हा एक HFF मेंबर जाऊन असलो, आम्ही एक 4 वर्ष आधी आम्ही या संघाचो मेंबर जाऊन असलो, पूण कली ॲक्टिव्हिटी हांवें काय करूं पार्टिसिपेट करूं ना तरी एक पोटी ब्लड डोनेशन समेत दिला हांवें या संघ या संघटना तर्फे. आता हांगा मेंबरशिपा विशीं तांणी सांगले आसा, आता मेंबरशीप म्हणटा चिंते आता एका व्यक्तीक तुमच्या संघटनाक जॉईन जावंक जाय एक सांदो जावन ताका कशें ताणें एप्रोच जावेत कशें ताणें मेंबर जावेत. आमचे ऑनलाईन थ्रू ऑनलाईन फॉर्म फील करणं म्हणल्यार ताका जाय असच्यो गरजेच्यो वस्तू म्हणल्यार एक पासपोर्ट साईज फोटो आणि आधार कार्ड डिटेल्स ते जाऊन आमच्या ऑनलाईन अप्लाय केलं जाल्यार तांणी संघाक तांणी जॉईन जावी येता. ताचे डिटेल्स म्हज्या कडेन तुम्ही कोणी कोणी गरज पडले जाल्यार म्हाका कॉन्टॅक्ट करी येता, त्या विशीं हांव हुकूम करतलो. बरें, म्हणजे एक सवाल आसा कित्याक म्हळ्यार संघटना विशीं कित्याक हांव तुमकां जाणा तुमच्या संघटनाच्या मेंबराक हांव जाणा कित्याक तुमी क्लेरन्स पिंटो नायट करतना त्या कार्याक हांवूय हजर आसलो 5 वर्सां पयलें. पूण हांवें एक उपजो केल्लो आसा तुमच्या संघटनांत सर्तावत सांदे कितें आसात मंगळूरच्या घटकांत सर्तावत आंजलोरचेच आसात, हाका कितें कारण आसा की स्पेसिफीक कारण काली आंजलोरचेच सदावत पुरो म्हूण सांगिना पूण सर्तावत एकटें आनी सर्तावत क्रिस्तांवत आसा तांतू हो संघटन काली क्रिस्तांवांचो संघटन न्हय उरल्या जातीच्या अवकाश आसा उरल्या धर्माच्या अवकाश आसा, पूण ह्या संघटनांत हांवें उपजो केल्या प्रमाणे सर्तावत आंजलोर फिरगज घरां आसात सर्तावत क्रिस्तांव आसात हें कित्याक पर्टिक्युलर रिजन म्हूण ना, पूण विशय काले म्हळ्यार आतां हांव एक क्रिस्तांव जाल्ल्यान म्हजे फ्रेंड्स सडावत म्हळ्यार इनवांचे आसात तशें ना म्हणना, पूण क्रिस्तांवचे आमचे सरावंड केदले आमी काले उलोवंक येता जाल्यार आळे हले हले आतां आसा ह्या आमची कामां पळोवन हांवें जॉयन जाता हांवें कितें करचें जॉयन जाय जाल्यार ना जर थोडे जॉयन जायना तर आमचे संग आतां कामाक येतात ते पळोवन ते करचे कामां पळोवन परतून तांकां इंट्रस्ट येता जॉयन जातात तशें जाल्ल्यान एक आमचे क्रिस्तांवचे आनी हांव आंजलोर फिरगज घर जाल्ल्यान तेंत तुका सांगले बरी आमचे सरावंड आसची ते आमचे संगता मस्त जाण आमकां कुमक करना आसात. म्हळ्यार तुमी एक ग्रुपांत वावर करता आसतना अनेक मेंबर म्हणटा आम्ही जॉईन जाता म्हणून काय गरजे हांवें जाल्या कितें गरजे म्हणून विचारतात तशें. ओके, तांतू काय तुमचे टर्म काय आसा की इतल्या तावदेक एक मेंबर म्हणून सांगून वा एका वर्साक वा 2 वर्सांक वा 5 वर्सांक काय तशें आसा की तुमच्या तांतू आमचे ॲक्च्युली पहिले असले म्हणल्यार लाईफ मेंबर म्हणून आणि एक पर इयर म्हणल्यार एका वर्साचे हे असं रिन्युअल असा की रिन्युअल असले. ओके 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 बरें, आता हांगासर तुम्ही आता वो एक कार्य फंड रेजिंगाचे कार्य म्हणजे माईक सायमन नाईट तुम्ही आता असा केला आणि मानेस माईक सायमन आंजलोरचो होय लास्ट टाइम तुम्ही क्लेरन्स नाईट तुम्ही असा केली आणि मानेस क्लेरन्स पिंट आंजलोरचो मुखले काय योजन आंजलोर घरांक कान घेऊन करचे असा गी ना फ्लॉयड निजावन ॲक्च्युली आंजलोरचे म्हणले चिंताप न्ही आमचे चिंताप कशें म्हळ्यार कलाकार तो कलाकार तो आंजलोरचो जावं या दुसऱ्या खंयच्याय फिरगजेचो जावं पूण खंयच्याय कारणा खातीर मुखार येनासतना म्हळ्यार तालेंत आसून मुखार येनासतना पाटी आसल्ल्यांक आमी उखलून धरचे तांकां एक वेदी दिवचे म्हूण हेल्यान चिंतापार आमी आनी आमच्या पयलें आमचे प्रिफरन्स म्हणटना आमचे फिरगज आमचे घर आसतना तशें त्या खातीर आमी तशें हांगासर आतां आंजलोरांत साबार कलाकार आसात आनी साबार गावपी आसात पूण माईक सायमनाची पदां इतलीं फामाद गी लोकां मोगाळ गी आनी साबारांच्या काळजांत ती आसात आनी थोडीं पदां तांची इतलीं फामाद जाल्यांत गी पूण थोड्या आतांच्या पिळगेक स्पेशली आतांच्या पिळगेक वा आतांच्या युवा जाणांक गुत्तुना की ती माईक सायमनाची पदां म्हूण सांगून देखून तुमचो उद्देश बरो आसा म्हळ्यार एक एका कलाकाराक परतून तुमी एक वेदीर आपोवन ताका एक मान दिवन गौरव दिवन तांची पदां आनीक लोकां मोगाळ करचे प्रयत्न कंडीस जावन मिसवण एक पात्र जालें कित्याक ती वर्ती सेवा तुमची दोन उद्देश आसात हांगासर एक दुबळ्यांचो वा गरजेवंतांक कुमो करचो उद्देश तशेंच एका कलाकाराक वयर हाडचो उद्देश. बरें, हांगासर तुमी तुमचो देय तुमी सांगलो आसा तुमी दुबळ्यांक वा गरजेवंतांक तुमी कुमो करतात म्हणून कसलो वावर तुमी करतात. आमचो वावर म्हळ्यार आतां आस्पत्रींत आसले म्हळ्यार अती गरजेवंतांक आमकां रिक्वेस्ट येता आनी आमकां कळीत जाता कोणाक गरज आसा
त्या दुबळ्यांतल्या दुबळ्या म्हळ्यार गरजेवंतांक तांकां आमी तांचे मेडिकल एक्सपेन्सीस आमी तांकां पावीत करूंक या तांकां वखदां आमी थोडे पटी आमी तांच्या वखदांत धाडून दितां. तशेंच इस्कॉलाच्या भुरग्यांक दुबळ्या भुरग्यांक युनिफॉर्मां तांचे फीज भरचें तें करता. आनी थोडीं रेकॉग्नायज नातल्या तळी थोडीं अनाथ आश्रम आसतात तांकां खंयतावनी फंड येवन आसनात तर तळ्या अनाथ आश्रमाक विजीट करून तांकां गरजेच्यो वस्तू दिवन तांचे सांगता एक दीस आमी स्पेंड करून असे आमी सेवा दिवन आसा. बरें मारियट बाय, तुमचो पात्र कितें अंतू ह्या संघटना तुमचो पात्र? हांव एक्चुली मस्कट आसतना खाली मेंबर जावन आशिल्ली. ओके. आनी शारणा संघटना मेळून आमी मस्कट मस्त वावर केला. हांवें चिंतलें मस्कट समाज सेवकाचे चान्स ना म्हणून, पण थंय जाल्यार आमी ब्लड डोनेशन कॅम्प मागीर फ्री आय चॅकअप आनी लेबर कॅम्प्साक वचून आमी फूड डिस्ट्रिब्यूट करतले, हांव मेडिसीन डिस्ट्रिब्यूट करतले हांव. आनी कोविडा वेळार फूड किट्स डिस्ट्रिब्यूट केला आमी. आनी ते मात्र न्ही, आमच्या मायगांवचे मस्त जण दुर्बळी आसात, थंय कश्टांत आसतात, तांकां मेडिकलाक ट्रिटमेंटाक पयशे आसनात या तांकां पाटी गांवांक येवंक टिकेटीचे पयशे सयत आसनात. आनी थोडीं जाणां अशीं सडनली मर सरल्या वेळार तांकां पाटी हाडूंक की तांचे पयशे आसनात. अहल्या पुराय गरजेंत आमचे कडेन आसल्या फंडांत जाता तितलें आमी समेस्तांक हॅल्प केलां. आनी 2016 आमच्या फावंडरान म्हाका सांगलें की प्रोजेक्ट शिक्षाची रेस्पॉन्सिबिलिटी तूं काण घे म्हणून. ताका वेच्या पयलें, ताका वेच्या पयलें तुमी मस्कतां तुमी सेवा वा वावर करता तुमी सांगिल्लें. वय तुमी थंय काले करतले, तुमी म्हळ्यार तुमी वावर करतले थंयसर कामां काडल्या? वय वय, हांव कामार आसलीं. मागीर हांवें म्हजे ओन मार्केटींग हांव करनासलीं, म्हळ्यार टायम म्हज्या टायमा प्रकार हांव म्हजें काम करनासलीं. ओके. आतां हांगासर तुमी मस्कतान तुमी आसता आसतना तुमी सांगिल्लें आसा सुमार जाणांक कुमो केल्या आमसावन, ते आमच्या देशाच्या लोकां खातीर गी वा तेंच्या लोकांक तुमी सेवा करतल्या थंयसर? सदावत आमच्या देशाच्या लोकां खातीर, कितें म्हळ्यार दुर्बळ्यान दुर्बळे आसचें आमी चिंतत, लेबर कॅम्पांत आसचें पुरा मेंगलोरची न्ही, इंडियाची पाकिस्तान बांगलादेश ती पुरा. ओके. पूण लोकल्स तांच्याक आमी सट दिवं ना, कित्याक म्हळ्यार तांचे लोक आसात ते हेल्प करूंक तांकां, पूण आमचे इंडियाचे बांगलादेश पाकिस्तानी फिलिपिनोज आमी हेल्प केलो. ओके. आतां हांगासर आमचो नोयल बाब, तुमी आतां हांगासर ह्या वावराक तुमी देवल्यात, एका संगीतकार्य उबे करून तुमी देवल्यात. आतां तुमी आनी हांचे कितें तुमचें हें आसा, संघटन कितें आसा, आतां हांगासर मुखार वेतासतना कांय म्हणजे तुमकां चॅलेंजीस आयले आसात गी वा खंयचे पंतवन आयले आसात गी? चॅलेंजीस पण काही ना, आमच्या दोघांचे ध्येय एकच. तशेंच हांव चॅलेंजीस नासतना खंयचेंय कार्य जायना. आमी सांगता, हांव आनी राजेश सांगता, आमी वावरून एक मुखलें मॅट पुरवांचे 23 तारखेचे मॅट काडूंक आमी मस्त वावरल्या, मस्त इगर्जांनी गेल्या आनी सकट लोकांक मेळ्ळ्या आनी फंड रेज करूंक, म्हळ्यार हो कॉज एक नोबल कॉज ती दुबळ्यांक हेल्प करचो दवरलो, देखून फंड रेज करूंक आमी भायसरल्या. आनी अहल्या बऱ्या कामाक आमचे आमकां मस्त जाणांनी सहकार दिला, सहकार बसयला. आनी पुरवां 23 तारखेर ते नायटाक येवन तांचो आनीक सहकार दितले म्हणून आमी आशेता हांव आनी. ओके. तुमी आतां एक ह्या वावराक देंवता आसता, तुमचे एक गोल म्हूण आसता, गोल म्हळ्यार अशें आमचे आमी ते गोल एचीव करी जे एक ते प्लस आमचे इतलें ते टार्गेट म्हूण आसता, फंड रेजींग इतलें जाय जे म्हूण सांगून, पूण तितलें टार्गेट तुमी एचीव केलां गे? सांगचे सर, आमचे टार्गेट एचीव जावं ना फ्लॉयड सकळां की, म्हळ्यार आमी चड इसारूंक की आमकां ते दक्षिण म्हणलें बरें, म्हळ्यार आमी एक्चुली आतां फंड रेजा खातीर देवल्या वय, पूण जाल्यार कोणाय कडेन चड एक पटी अप्रोच जाल्यार परतून दिता म्हळ्यार उपरांत दितली म्हणलें एक चिंता. तशें जाल्ल्यान सर्ताव आमी पाटीक लागून म्हणलें बरें तशें वसना. आनी एक विशय, आमी व्हडले स्केलरूय वसना, आमी ल्हान मट्टाक ल्हान मट्टाचेरच आमी पळोवचे आमचे फंड हे रिक्वायरमेंट. आमची गोल कांय व्हडली गोल न्ही, ल्हान गोल आनी ती एच्यू जातली म्हणून तुमच्या सर्वांच्या सहकारा निमती जातले म्हणून आम्ही पत येतात. बरं, तशेंच सांगा सर, वीक्षका लागी एक रिक्वेस्ट असं एक मनवी असा, जे कोणाक या संघटनाक कुमो करूंक म्हणून असा ताणी दाखर आमच्या टी व्ही स्क्रीनाचेर तांचे अकाउंट नंबर येता, या अकाउंट नंबरात तुम्ही तुमचे दान दिवच्याक तुमचे लागी विनंती असा. तशेंच तुम्ही दान तुम्ही त्या अकाउंट नंबरात पावीत केल्यानच थंयसर लास्टाक एक नंबर असा, फोन नंबर, आणि ते नंबर असा मनेस्त राजेश मिस्किताचे, त्या नंबराक तुम्ही व्हॉट्सॲप करून ते ट्रान्झॅक्शन
invitationace screenshot tumi dadlar bou bore kite amlar ye account number kite asa ye direct tumi dillo I was sangatanacha main branch ak beta dekuno anga sir tumi tanka screenshot dadlar te number ak tanka kali jatagi ya ya vyakti ni tumka ya sangatana kumo kele amun sangon deci însă tavicșa când când sir call corun că au casa sa jeco nang call corun zai, tumci abi prea dimu zai, tumca au casa sa, am ce la gitumi ulonce, tumci abi prea am cadiu unci. Bine, angas sir tumci ce office va daftar cai mania sa gii, ia sangatana ce? Am ce angas sir codi alanda am ce office na Floyd, am ce main office assistant head office assistant do Mumbai inter. Ok. Ami angas sir office am ca girls mon podo na, cintu na, ami atam sir. Ani ami office doar lenta ta rent, ta ca staff, asa mona ami poise vie bade jepata. Tetu poise am ca dublu lenta divier ninge. Aha. Telo am sa udes. Ani am ce full time am ce job nai ninge. Ok. Ani anga sir, sabaran te yek cinta pasa. Mlar yek sabaran guttu na tia vishant. Mlar yek dublu vishant tami cintau. Pun toate pe atunci ce COVID timer, specially, s-a dat vătu gărge vând tălile. Ată gărge vând mânta na, dublo, earth dusro, gărge vând dusro. Ată e că grest mânis, ată COVID timer, ta ce lăgă pura asene, pura asene, pun te e că business anto loss alom cintia. Ani tia velar to gărge vând zăta, to dublo ni. Ani tia vecti ki am ca cum o corung sa adia sa. E că natări e ca vatin, cali dudva ce vatin matni, urlea vatini au casă sa. Ia avșen tu mi câte mântat? E că dublo, e gărge vând. Bună ziua, ent cinta pamcha sangatana dami ata ilne tia covid a timer ani ami osolosu aur kela jekite sangchantar amche todi ata garant govi kamarasta baili kamarasta tia timer tanchegade tanga sambala asta ani tani asale aurak ya firgaz zon tani dan dillasa pun osolo ek time ayillogi tanka jonkut kashta ani tanka isarun ki nakko nai kada tele ami sudun kaandne tode ya tanche neighbor tu kalta amka tode bra kal amka direct osong zaina ya tanche neighbor ak isarung bare zaina tele dusya karna tanka kon bare tashe isarun ya ami indirectly tanka dillasa tasale sabar kam ami kela ok ani aun chinta covid timer sadavatu suffer zallo lokite asa middle class middle class nar ami even daijwal samstya ni mustu kumo kela mustu vaur kela ani dublyank reach zaun che prayatan kela asa puno middle class tyavala garje mont asli ani tanka tant ek dakshan tangi sar che mun sangono ek dakshan asle pun zanari saitto vaur zala tumka shabas kyam pateta ese munta nanga sare caller asa ani vo manest hariek puti aun karyan baslar kandisana che call eta ani mumbai taun jeri meri taun manest leo fernandez leo namaskar namaskar leo tumcha gaun so drama zala por amche don bas kholant ani houseful ani tumi avishan mustu vaur kella asa dekho tumka pahila ani pele aun shabas ki pateta ok ani angas por man chai tara mike simon night zaun chi asa voi mai să mă nașo, voi mai să mă numită magabra celo, mai să mă nu jupăta mai că tata tăsul, la nașta na, puna tânin de la ri, puna un tăsul abi mani, mai să mă nașo. Ok. Voi, ma ca mustubori lăgtă da jupăta. Voi. Sănge naita ca un bore magta, paro domcia. Ani ec samu ca să maga tăi fernandi samci, bostlea plai. Voi, Marriott bai. Marriott bai, Marriott bai numită magabra asta, Winnie plate fernandi. Yes, right. Am întica Winnie bai numită lea. Voi. Aho, acele gavan dujere so, un aho, acanac iscal sotul la gavan, tipi sotii clas. Mai acanac un kunda propaul nu. Basurul, ceavra, maga fata, jomali și ne te ia pun vele, tipi a vinni pe agada. So vinni pe agada, maga polon mele, ne vor curgo și congi, dacă cala, tipi cam a dorta, tipi muca și congi, mă întreba sangle. Ani tine, maga vinni pe agada, ceavra, ea care le poșe de la kitia munca galit, n-am pădurea bude, tot și conii bunul no, ani tenința n-au sot de sotul no, panciuie gău, tei busul portun join dalo, ani aca cara nu vini bai, ani azi a bumbea asta le tici gășir va dam ca vini bai ce, ani tu munca azi bag de tici a duve la gheul oncu, a voi, maga mustu cuși da da, ame tica polona te n-au de la ana sulo, ame tici tipte standard a sulo de la, ani mujhe ek sister ali the sister je mari padma ka portun de shikap malle thaidon then aaj hum mumbai shahar ande ek kone jabir vidhi gate samaj ke utre paul andalari tije besa mankam sangeet okay kandis down
Yes. Deu bune cu Ilia, call că leacă. Câte muntate? Ilia, băci, avi prea scuze. Mostu cuși să le ai cu nu. Azi mamă, ziua în anzălării, mamă în câlni bări în cam, atâta am că mostai cu un meritat. Ani cândit te jaiat mea că mostu cuși zau în casa, mostu sănătos zau în casa. Thank you so much, call că leacă tir. Ok, deu bune cu. Noel Bab, atâta tu mi ia, wowran tu mi ia sate. Firgăz garan s-o pante botum ca asa mult mi sangle. Până ta vigara s-o suportu, tumcea firgăz iazăc sa barzăna sa te inseră. Tan s-o suport pate boco sa asa, tumca. Baris boro asa, am s-o atan s-o vigar manadic bap William Menezes, ani saiec bap Lawrence Coutinho, an s-o am ca boro moto sa acar asa, ani ami gelle tar ai măcer am ca boro guidance arindit atât, tășan zau am ca ami gelle cadei, ami te mat ne asta na, am ci firgăz ne asta na, ami angăcea saru Codiața sutumutăcea, pură firgăză am usonu, tâncea vigarani am ca patimodila, ani tanca am sutan sacar basaila, pură vânge naita gheta în sangla, ani tâncea igărzani, ana uscar tamun ni sangla, tâșenă un am ca boro sacar mersu, așa asa. Ok, bine, anga sarani color asa, tum sa apt, am sa apt, mane se Joseph Pinto Angelor. Dujam, namaskar. Namaskar. Dujam, tu mi-i pur ma gaian cărtată, am ceaia sangit ca iante. Dujam, cășe am bocta? Cândizon, ale, ale, bore, care e cromântana, ami, eu le care e cromaga, ami, cândizon, suport, este, e bore, care e, duble, zăpte, bau, încă te râi. Ok, boșa, call, cut, cut, zălem, cinta. Voi, dujam, am tu member, mu? Ia, sângăte, nante? Păi, dujam am antu recent, ille timp a pile, mădar, e cu orsa it lagi, lagi. Actually, toi am ca cum kie, ca sunt, ami, taka, foto ca dunga fone, sama sanction zalar. Dujam, că da, e tot libri foto ca nia, o camera ca nia, nu ta. Angela și așa, care e cromosonga sa, candite ta amun, tot o sangat support, că da, e asta amun. Tăși ai ilo, mă ca ta intane, munce asta. Fotograful zău na ilo, dumse sando ca nsod lene, să-i bătu mimun. Mare, tanso patru kite, te purva naita, Joseph Pintoso. Ia am ce sângătana că tânșo vauru moto asa am ce sângăta sir night ant tânca singurunga sa tășens pocana tânce maskiri mangulor pângăde voi tânce taunte asa ter tânce pocana asa tânce decu na tapuru night ant am ce Mike Simon ce super hit poda asa te plus pocana asa te voi Joseph Pintoni pângăde taunu pocana asa tășens nasi asa voi nasi voi bine. Mariet bai, tu mi-ai angăsăr care e ce survere că vișe tu mi-ai sângut asta. Project Siksha Mun Sangon. Te cale actually, te-a ia sângătă în anchite de actually? HFF Antu Floyd, must to project să sunt. Tantu un ec important project, project Siksha. Ata te-a văd în tasă la brete, project Siksha. Siksha mă leară education de încă. Și cap. Băi, ani am să udești cale mă leară, loca încă, durbălea încă, ami păișe divet, până cât l-o tem divet. Până tantul e ca burgheac mâni, am education de la ră, to burgo, vădălă să le-o pentru să glea cut mă s-a dar zon făută. Decun am ia project și șantă, e ca burgheace, e ca orsă ce fiz, am i pei cărtăt. Ani antuntă, ani e ca să adopt a child mână, under project șixă. Ani tantuntă, când ce dani ni e adopt a child can gela, accept gela, ti e ca particular child la că, burgheac, हर एक वर्ष तक फीस फरीक करना स्तर शिकाब जाता मन सर डिपेंड मतलब तानी एक्सेप्ट क्या लाने शिकाब जाता मन सर मनों पुन सांगों जाए ना तान चे कंडीशन का शास्त्र इन द फ्यूचर पुन ये दौर मन सर सात वर्ष कंटिन्यूअस पे फीस फेक के लिए दानी मुस्ता सत सो तो अशे अमी मका ये अमे 2016 अंत अमे ani te dala taun, azi mă lasă, au ei handil carna sa, ei mândr suna sa, ani te dea va ce dă e nă, ani am ce măscăt ce da ni măca, ani chi sa acar de una sa tu, tan ce cum ce orvi, e dor mă lasă, bărea ta nza una sa, ani mă carizată le mână pateta. Bără, angă săr tu mi s-a îngălea sa, te vidia te cu aburgean că te și pacă cum o gzăta mult să mă. Te încășe, te păișe cășe, da ni taun, tanca cășe pavit zătat, tum ce s-a îngătăna tru pavit zătat, ghiva cășe te? Da ni măca da ni ditat, ani au viscă la o sună, te burgin când șictat, te-a iscarac, au direct te amount pay cărta. A, te îmbore, actually. Tanci, e conlec. Tanci, hata cosana. Cosana. Ani tace o prantă, te con dani e sătă, tanca ia burghe ce particulăs, au iubă pe ce particulăs, vidă telefon număr, adres, au te dani dita, chitamne tanca cădalei,
तांचेकडे उलोंग जाय जाल्यार या सर्ट हेल्प करूंक जाय जाल्यार तांणी करयेत. सो ट्रान्सपेरंसी हांव मेनटेन करना सर दानीश मुद्यांनी. ओके, आतां हांगासर ह्या प्रोजेक्ट शिक्षा विशयान आतां कोणाय आमच्या वीक्षकांक एका भुरग्याक उमो करूंक जाय तर जाल्यार तांकां तुमी तुमकां संपर्क करयेत. वय शुअर. वा राजेशाकी संपर्क राजेश आमचो प्रेसिडेंट. ओके, तशें कितले प्रोजेक्ट्स तूं आसात एप्रोक्सिमेटली ह्युमॅनिटी फर्स्ट फाउंडेशनात? बॉम्बे ती मोस्ट प्रोजेक्ट्स करनासात, आदिवासींक हेल्प करनासात, मागीर एज्युकेशनांत तांणी कालें करतात म्हळ्यार स्लम्स एरियाकांनी प्रवसून थंय भुरग्यांक फ्री एड्युकेशन दितात. हें एक ऑनररी वॉलंटरी सर्वीस तांणी दिवचें एच एफ एफ मेंबर्सांत. एवरी वीक, थ्राइस अ वीक, फोर टायम्स अ वीक वचून पर्टिक्युलर जाग्यार वचून भुरग्यांक फ्री शिकप दितात आनी वडिलांक वडिलांकी दितात आवय बापायंक आनी उपरां. सो तें आसा प्रोजेक्ट शिक्षांत. आनी तांचे नॉर्मल ब्लँकेट ड्रायव, ग्रेन ड्रायव हें तें मस्त जावन आसा, मस्त प्रोजेक्ट जावन आसा. ओके, हांगासर हांव चिंता उरले गडे जावन सो वावर कितें आसा, पूण हांगासर इल्लो वावर इल्लो उणो आसा म्हूण बघना हांवें तुमकां राजेश. बघता फ्लॉयड, तुका सांगले बरी. आतां आमच्या संघटनांत सुमार सरीसुमार 1000 वयर मेंबर्स आसात टोटल. इंडिया टोटल टोटल म्हणटात आसा. तर हांगासर आसचे आमी एक 40 दोन थंयसर मेंबर्सी चड आसात आनी थंयसर ऑफीस आसा ताका त्या तिकेत. आमी केलें म्हणटा आमकां ऑफिसांनी खंय ना आनी आमचो आमच्या वावरा मदें आमी हें टायम करी वचून आमचें करनासो. तशें जाल्यार आमकां तितलो वावर हर एकांत करूंक जायना, पूण आमी कोणाक गरज आसा तें पळोवन आमी तांकां पावी हें करता. पूण आमचे फूल टायम वावर न्हय जाल्ल्यान थंय ते फूल टायम तत्व वावर करनासात. आनी हांव चिंता बॉम्बेंत साबार ब्रँच आसात बॉम्बे आनी खंय पुरो आसात आमच्या इंडियांत उरले कडेन? आमच्या दिल्लींत आसा, मागीर गोवांत, ओके, आनी मुंबयंत महाराष्ट्रांत ते कारागार आनी खंय मस्तू मस्तू प्लेसांनी आसा. बँगलोर एक्च्युली शारून स्टार्ट करूंक आसलो बँगलोर, ताणें ऑर्गनायज केल्लें पूण जावना तें. ओके बरें, आतां हांगासर तुमचे आतां प्रोजेक्ट शिक्षा कितें तो संगण हें आसा तें प्रोजेक्ट आसा. आतां तुमचे आतां फूल टायम तातूंत कॉन्सन्ट्रेशन घेतात आतां प्रस्तूत? ना, ती म्हजी मेन रेस्पोन्सिबिलिटी, मेन जबाबदारी. पूण हांव दुसऱ्यां बरी एच एफ एफ मेंबर्स बरी हांव एक मेंबर आनी राजेश आमचो प्रेजिडेंट. सो खंयचीय हांगा कार्यक्रम आसल्यार एच एफ एफाची आमी सगळीं सांगता मेळून राजेशाक सपोर्ट करून आमी प्रोजेक्ट करतात. आनी म्हाका आनी एक सांगूंक जाय जे फ्लॉयड, म्हाका एक आशा आसा म्हजो वॉयस कोणाक वॉयस ना तांकां दिवचें म्हणून. म्हळ्यार हें हांवें म्हाका देवाच्या उतराचेर आदारीत जावन आसा. प्रॉवर्ब्सांत 31:8 अशें सांगता, देवाचें उतर अशें सांगता, स्पीक ऑन बिहाफ ऑफ द डम, डिफेंड द कॉज ऑफ दोज हू आर डेस्टिट्यूट. म्हळ्यार हांगा आमची इतली दुर्बणी आसात या पप्पाचे मनशां आसात तांकां मोस्ट प्रॉब्लम्स आसात, पूण तांणी अधिकारी कडेन बसून उलयताना तांकां कोणी कॅर करना या तांकां रेस्पोन्स मेळना, तांकां दामून दवरला. सो तर्फेन तल्यांक वय, कित्याक म्हळ्यार म्हाका कांय भेना उलोवंक. सो हांव रेडी आसा कोणा खातीर उलोवंक. सो म्हाका तें एक करूंक मस्त आशा आसा. येदोळ चड हांव कसो मेळूं ना, एक दोन शाळिल्ले हांवें केलां, पूण खंडीत म्हाका देव हें एक करूंक फावो करतलो म्हूण म्हाका ती एक आशा आसा. ओके बरें, राजेश तुमी आतां तूं मस्त तुमी सेवा केल्या म्हूण तुमी सांगतात, दुबल्यांक सेवा केल्या, गरजे वतां तुमी कुमोक केल्या, भुरग्यांक तुमी कुमोक केल्या, पिडेस्तांक तुमी कुमोक केल्या, वखदांचे परत कुमोक केला, पूण तुमी समाजीक आमच्या समाजीक कितें केलां तुमी? आमी समाजा खातीर सबार ब्लड डोनेशन कॅम्पा म्हणून हाडल्यांत, तशेंच रक्तदान सॉरी आय चॅकअप कॅम्पां, आनी कोविडा वेळार सबार जाग्यांनी वचोंक रिस्ट्रिक्शन आसलें, वचोंक जायनासलें. त्या टायमार हांव म्हज्या टिमा सांगता युनिफॉर्म घालून गाडयेक एक वर्ड घालून तें स्पेशल परमिशन आसलें आमकां. ते तशें वचून आमी पावोंक जायनासलें, म्हळ्यार कोणाक थंय वचोंक जायना, थोडे थोडे जाग्यान तांकां कांय मेळनासलें, भायर येवचें बरें नासलें. तल्या जाग्याक वचून आमी तांकां वरवीं गी वस्तू गी कितें गरजेचें आसा पळोवन आमी तांकां सप्लाय केलां. ही आमी समाजीक दिल्ली सेवा. ओके, तुमकां कोणी त्या वेळार सपोर्ट केल्लो आसा की म्हळ्यार सपोर्ट म्हळ्यार खंयचें संघटन जावन दी वा कोणी म्हणी? ना, त्या टायमार आमच्याच ग्रुपान आमचे ग्रूप आसा तुला आमचे मेंबर, आमी पयलें जावन आमचे मेंबर्सच आमी कितेंय तरी कॉन्ट्रिब्युशन घालून करनासले. हांव ते आतां मात्र एक
फंडरेजा खातीर आमी हे इव्हेंट करना समजल्यान आमचे पहिल्यांचे जे फंड आसले पहिल्यांचे 5 वर्सां पहिल्यांचे हे केल्ले ताच्या उपरांत आमचेच आमी करनासले ना म्हणा ना आमचे शेजारी आमकां वळखतात बरे ते पळोवन म्हळ्यार आमी कोणा कडेन इशारो कसो ना आमची कामां पळोवन तेच आमकां दिताले तुमी येतात आसा आमी युनिफॉर्म घालण्याचे हे ते पळोवन तेच आमकां ते सपोर्ट करताले ताचे आनी आमकां फिरगेच्यांत विगारान सपोर्ट केल्लो आसा म्हळ्यार तांदूळ म्हाका मेळनातलो थोडे कडेन तांदूळ मेळनातलो तशें विगार सहायक विगार आनी तांणी कथोलीक सभा तावन दिताना आनी इगर्जे तावन तांणी दिताना तांदूळ आमी हाडून दिता राजेश तुज्याय बरें कामाक ते मागीर ताचे कशें दिवंक आसा ते आमी दिल्यात पूण तांणी आमकां सेवा हेल्प केल्लें म्हळ्यार मिल्ला तावन डायरेक्ट हाडून त्या इगर्जेच्या जाग्यार तांच्या त्या मिटींग हॉलांत आमी पुरा सेपरेट करून आमच्या सांदेनी वचून आमचो तांकां आमकां मस्त कुमक केल्या तांणी बरें हांगासर एक कॉलर आसा मणेसेन लिनाबाई बोंटवल तावणू हॅलो हॅलो नमस्कार आणि कार्यक्रमात स्वागत तुमका जय सगळं हा म्हणजे आम्ही एक बोट बोलता निघता ओके सांगा हा म्हणजे एक दू एक स्पेशल चाइल्ड हा ती एक म्हणजे घरात आसा ताका एकलें को तुमचे जावन एक कुमो करचे भशेन आनी हांवी एक ती डिस्ट घरांत आसा काम करूंक आनी जायना म्हाका डिस्क प्रॉब्लेम आसा ओके तुमच्या घरा कोण प्रासा तुमचे तुमगेर म्हजो घोव म्हजे तेंचे चेडू आनी म्हजो एक पूत आनी हांव ओके बरें वन्ना तुमकां खंडी जावन कुमोक करतली तुमी एक काम करा हांगासर ऑफलायन तुमचो नंबर दिया आमच्या भितर टॅक्निकल टिमाक खंडी जावन एक कार्यक्रम जाल्लेच तुमकां कॉल करचे प्रयत्न आमी करता ओके ओके उरलें कांय सांगूं तुमकां आसा गे तितलेंच म्हळ्यार म्हाका एपिडेमी म्हाका म्हळ्यार काम आनी करूंक कांय जायना म्हाका डीप फोटोग्राफ करूंक म्हाका बारीक कशें जाता तशें तुमचे प्रोग्राम हांवें पळयलें कांय म्हणटा तुमी कुमो करतात म्हणून ओके बरें तुमचो नंबर दिया हांगासर टॅक्निकल टिमाक आमी कंडी जावन हे कॉल जालेच कार्यक्रम जालेच आमी तुमकां फाटी कॉल करता बरें आतां हांगासर साबार जाण अशी आसतात म्हळ्यार तांकां कुमोक जाय तुमकां आतां कोणे रेकमेंड करयत तर अशें अशें आसा आनी तुमी ते सर पेतात ते निजाक जेन्युन वयी गिने घेवन तुमी पारकून मागीर तुमी तांकां कुमो करतात बरें आतां हांगासर आतां पुर्वांच्या नायटा विशीं तुमकां इल्ली म्हायती दिवची तर जाल्यार मायक सायमन संगीत सांज पंचवी माईक सायमन संगीत सांज पूर्वांच्या आयतारा मंगळूरच्या डॉन बॉस्को हॉलांत सदर जावची आसा या कार्यक्रमात तुम्ही सुमेसांनी हजर जावचे या कार्यक्रमात प्रवेश धर्मार्थ आसा प्रवेश धर्मार्थ देखून तुम्ही हजर जावन कार्य यशस्वी करच्याक सकल आमच्या वीक्षकां लागी हांव विनंती करता तशेंच आमी आदल्या सोमारा दीस आमी हांगासर बसलो उद्देश आसलो बॉम्बेकर एक नाटक आयलो कालच्या दिसा आनी तुमी तो यशस्वी केला आनी काल तो हाऊसफुल जाल्लो आनी बॉम्बे घराच्या सगळ्या पंगडांनी तुमकां देव बरें करूं म्हणून सांगलां आमच्या सकळ वीक्षकांक आनी अशें म्हणटना फाल्यांच्या संगीतकार्यांक एक आपूर बायकचे संगीतकार संगीत दितात विल्फी नायटाक संगीत दिल्ले मानेस्त पप्पन आनी जॉस्वीन फाल्यांच्या संगीतकार्याकी ते संगीत दिवचे आसात पुर्वांच्या कार्याक आनी अंतुनू फमाद गावपी गावपीन्यो आसात मानेस्त क्लॉड डिसोजा बिंदूर आसा मानेस्त आयवन सिक्वेर आसा मानेस्त जोझफ पिंटो आसा मानेस्तीन झीना पिरेरा आसा मानेस्तीन प्रिसिला सिक्वेर आसा मानेस्तीन मेलिंडा पिरेरा आसा राजेश मिस्कीत तुय सिंग करताय ओके तशेंच बिंदू कुटिना आसा ओलिंडा लोबो आसा ओलिंका लोबो सॉरी ओलिंका लोबो निशा सॉरी दिशा मॉरस आनी तशेंच रिया मिस्कीत हांव चिंता रिया मिस्कीत तुमचे दू म्हूण चिंता ओके कांय करता ते तें फोर्थ स्टँडर्ड ओके फोर्थ स्टँडर्ड ओके ओके ह्या सगळ्या पंगडांत ल्हानशे गावपिंगी गावपिंगी वय ओके बरें हांगासर इतली जाणां कलाकार पुर्वांच्या कार्यक्रमांत संगात दितात तशेंच मानेस जोझफ पिंटो हांच्या पंगडा तावन मस्किरी मंगळूर ह्या पंगडा तावन फकनाय आसतली तशेंच नासी आसतलो बरें कार्यक्रम अखेर करचे पयले राजेश मारियट बाई तशेंच मानेस नॉयल तुमच्या तेगाय तर्फेन आणि तुमच्या संघटना तर्फेन एक विनंती एक आपोवणे आमच्या वीक्षकांक कोण दिता पूर्वच्या कार्याक प्रेसिडेंट मोगाळ वीक्षकांनो आमकां तुमी सहकार दिला आनी थोड्यांनी सहकार बसयला तो ह्या हप्त्यांत कोणी म्हणी आमकां फावीत करतल्यात म्हणले एक आमची एक बरवसो आमचो बरवसो तशेंच पूर्वांच्या आमच्या कार्यक्रमाक तुमी समेस्तांनी हजर जावन आमकां तुमी सहकार दिवचो कार्य वेळार सुरू करतले हांव त्या देखून 5:30 वरार भरती तुमी येवन आमचें कार्य बऱ्यान यशस्वी करूंक आमी तुमचे लागीं आदार मागता बरें मारियट बाई कांय सांगूंक आसा आमच्या वीक्षकांक कोणाक देव बरें करूं सांगचें तर जाल्यार
नाम का तुम से सपोर्ट जाइजे मोर देन एनीथिंग दूसरे का ही ना का तुम से सपोर्ट मागने से सपोर्ट अनि योन तुम ये जे थे अनि हमको सपोर्ट दीजे ये हम ची विनंती बरे नोएल बब कल सो तुम हाउसफुल के लो मुंबई सो नाटक मुळे फ्लोरिडा ना आणि पूर्वा 23 सो तोई हाउसफुल करन आमका तुमचं सहकार दिया म्हणून आम्ही उपकार मागतो बरे देव बरे करू हंगा सर तशेंच वीक्षकाला की विनंती असा फलांच्या दिसा गायन आणि गझाली कार्यक्रम असतले दैजवल टीव्हीचेर 9-10 दारापर्यंत तशेंच उरल्या सकड कार्यक्रमांक तुम्ही संघात देऊच्या की विनंती असा तितले मात्र नी येऊनच्या वर्षाई सभार कार्यक्रम असात संगीतकारी स्टँड मॅन सचिन नाईट असा तशेंच मेलविन पेरिस नाईट असा तशेंच मुझे एक कार्य असा नोव्हेंबरच्या 13 तारखेर या सर्व कार्यांक आणि प्रत्येक जण कोंकणी कार्यांक सर आमच्या वीक्षकांनी संघात देऊनच्याक तुमच्या लगे विनंती असा सुमेश तांक देव बरे करू तुमकाय देव बरे करू राजेश देव बरे मारियट बाय तशेंच मनेस्त नॉयल तुमका देव बरे करू फ्लॉइड तुमकाय देव बरे करू तशेंच दैजी टीव्ही सो गुरकार जाऊन असो आमसो वॉल्टर नंदालिके मनेस्त वॉल्टर नंदालिके तशेंच मॅनेजिंग डायरेक्टर मनेस्त प्रवीण तावरो आणि मार्केटिंग मॅनेजर समा तशेंच सर दैजी वॉल्ड टीव्ही आणि दैजी ग्रुपच्या सर सिबंदी वर्गाक हा ह्युमॅनिटी फर्स्ट फाउंडेशन तशेंच अंजलोर लायिका पुस्तला अंजलोर घटक आयोग घटक असो संचालक तशेंच मारेट बाय तर्फेन तुमकां समजतांक आमी आभारी जावन आसा आनी देव बरें करूं म्हणटा सायमना तर्फे न्ही एक मोगाची आणि ओत्त्याची आपण आम्ही पूर्वा मेळ्या 23 तारखेर डॉन बॉस्को हॉलांत समेस्तान देव बरें करूं देव बरी रात दिवं काल आज आणि फाल्यां.